प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमी सगळीं दिमी घालून आमचे जेजूक आमचे मोदें येवकार दिवया. तुजे सोर्शी आयल्या दोनिया, तुजे सोर्शी आयल्या दोनिया, मोजत तुजी मागोंक आमकां, मोजत तुजी मागोंक आमकां. आयकतोर तूं जाप सोमेस्ताची, दोयेन बागोय गरज आमची. आयकतोर तूं जाप सोमेस्ताची, दोयेन बागोय गरज आमची. तुजे सोर्शी आयल्या दोनिया, तुजे सोर्शी आयल्या दोनिया, ओपूंक तुका मोय मार्गा, ओपूंक तुका मोय मार्गा. घालून ओदोर देवा तुजी, सोमेस्ताचेर काकलुतीची. घालून ओदोर देवा तुजी, सोमेस्ताचेर काकलुतीची. तुजे सोर्शी आयल्या दोनिया, तुजे सोर्शी आयल्या दोनिया, ओपूंक तुका मोय मार्गा, ओपूंक तुका मोय मार्गा. घालून ओदोर देवा तुजी, सोमेस्ताचेर काकलुतीची. घालून ओदोर देवा तुजी, सोमेस्ताचेर काकलुतीची. तुजे सोर्शी आयल्या दोनिया. काकलूत सारा जेजू, ह्या वेळार आमचेशी तूं आयलाय आनी आमी तुजेशी आयल्या. तुका बंदून दिवंक, मोहिमा दिवंक, आर्गां दिवंक, तुजी काकलूत अणभवंक, नवें जिवीत सुरू करूंक. तूं जेजू आमचो इतलो मोग करताय आनी ह्याच मोगाक लागून ह्या वेळार हें खास आसणें तुजें आमी भोगता. तूं आमचो देव, आमचो सुमी, आमचो धोनी. आमी तुज्या हाताची रचना. आमकां तुवें सांडूंक नाय आनी केन्नाच तूं आमकां सोडचो नाय, कित्याक तूं आमचो मोग करताय. तुजे विणें जेजू आमकां जिवीत ना, तुजे विणें आमी सुकता आनी मरता. तूंच आमचें जिवीत. ह्या वेळार जेजू तूं काकुतीचो देव म्हूण ओळखून घेता. आमा सवें दोयाळायेन वागतलो, भोगसणें दितलो आमचो देव म्हूण तुका आमी बावार्थान सोत मानता आनी सगळे खालतीकायेन तुका नमस्कार करता. जशें मेरूं उदकाक ताणेता तशें जेजू तुका ताणेता. जेन्ना आमचें उत्मीक जिवीत ओसाड पडटा आमच्या पातकाक लागून, आमच्या मस्तेपणाक लागून,
आमचे बेजबाबदारेक लागून तेन्ना तुजी कृपा ही सुकी जमीन पिकाळ करता. तुजें जिविताचें उदक आमकां मेळटा तेन्ना आमी परतून नवी जाता. सामारितान अस्तोरेक हें जिविताचें उदक मेळ्ळें आनी तिचें जिवीत बदललें. झाकियसाक हें जिवीत मेळ्ळें, तोय नवो मनीस जालो. मातेव धर्मदूताक हें जिवीत मेळ्ळें. जो जो पातकी मनीस तुजे कृपेचे जोरीशें येता ताचें जिवीत बदलता, नवें जाता. हे वेळार जेजू हेंच आमी ह्या गायनांतल्यान ओळखून घेता. As the deer panteth for the waters, so my soul longs after you. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. As the deer panteth for the waters, so my soul longs after you. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. काकलुसारा जेजू, तुवें आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत जायती दया दाखयल्या. आमचे सवे तूं जायतो उदार आनी काकलूतवंत जाला. आयज ही आमी संदी घेता तुजी काकलूत आनी दयाळाय, तुजो मोग आनी मोयपास वळखूंक, तुका दिन वासूंक आनी तुका वाखाणूंक. म्हजे बरे भलायके पासत तुका आर्गां दिता जेजू. दर दिसाक तूं म्हाका राखताय, सांबाळटाय. म्हज्या उत्मीक झुजांत तूं म्हाका जैतिवंत करताय. म्हाका ताळण्यांतलो निवारताय. जायत्यो पातक करपाच्यो ताळण्यो म्हाका येतात. तुजेर आड वचपाच्यो ताळण्यो सोम्या जेजू. जायत्या मनशांक तुजी काकलूत अणभवंक मेळटा. हांवें जायते पावटी तुजी काकलूत अणभवल्या. कितलोय हांव दळदिरो जावं, पातकांत रेबडलेलो आसूं, तूं म्हजी निगा घेताय. म्हजें तुका पडलेलें आसा.
कोविड ही महामारी सोंसतना, पिडा रोग सोंसतना, कोश्टान तळमळटना, टेन्शनांत आनी प्रॉब्लेमांत आसतना म्हज्या एकसूरपणांत, म्हज्या रडण्यांत, म्हज्या विलापांनी, म्हज्या दुखांत वेगवेगळे भाशेन जेजू तूं हाजीर जालाय. म्हज्यो सगळ्यो परिस्थिती, जिविताच्यो घडण्यो तुका ठाव्यो आसात. तुवें दिल्ली कृपा ह्या म्हज्या जिवितांत जायते पावटी ओगडायल्या आसतना पासून तुजी कृपा वतत आसा. दर दिसाक हांव निच्यो करतां पातोक सोडूंक, बरो मनीस जावंक, आनी कितलेय पावटी हांव चुकतां, कितलेय पावटी हाचेर विसर पडटा. म्हजी दगमळटलीं पावलां जेजू तूं परतून निटायर घालताय, कित्याक तूं म्हजो मोग करताय. हांव तुजो रूपकार, आनी हो रूपकार विद्रूप जावंक तूं दिनाय. पातकाची ओळख म्हाका दिताय. खंय खंय हांव चुकतां तें म्हाका दाखयताय, कित्याक तुज्या मोगांतलो भायर सरलेलो तुका नाका. वायटोव्यो शक्त्यो म्हज्या लागींच आसात, म्हजेर आक्रमण करूंक, चपको मारूंक, तुज्या इश्टागतींतलो म्हाका भायर काडूंक. पूण तूं म्हजो ढाल जावन उबो रावताय. Thank you, Lord Jesus, for your continuous accompaniment on my spiritual journey. Thank you for forgiving all my trespasses. Thank you for accepting me the way I am, a sinner, a betrayer, a traitor, a liar. Thank you, Lord, for your forgiveness, for your open arms, for your loving embrace. सगळे तुजेर केल्ले अकमान जेजू तूं म्हाका बक्षिताय. आनी आयज जेन्ना तुजे काकुतीचो आमी नियाळ करता तेन्ना सगळ्या काळजान आनी आत्म्यान जेजू ह्या गायनांतल्यान तुका दिनवासता. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done
I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We Praise you, worship. Jesus. We thank Praise you, Jesus, for your Argan love, ka for your Jesus. mercy. Argan ka Jesus. Jesu, Argan ka Mohima, Jesus. Stuti, Argan Anubhav, ka Jesu. Jesus. Argan ka Hallelujah, Jesus. Thank you, hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. मोगळा जेजू तुझ्या अपोस्लांक पवित्र आत्मो तुवें बसायलो आनी तो तांकां पूर्ण सोत शिकयतलो म्हूण तुवें सांगलें. ह्या वेळार अयास पवित्र आत्म्याक आमचेर धाड. आमच्या जिविताचें पूर्ण सोत आमी ओळखून घेवंक तुजे कृपेन तुज्या आदारान जें बरें आमी करता त्याच बराबर पातकाचे गुलाम कशे आमी जियेल्या. ह्या वेळार तुजी पवित्र आत्म्याची शक्ती आमकां दी. सगळीं उबी रावया. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या कृपेच्या मोच्या जिवितान देव काळजान बेराडको पवित्र आत्म्या कृपेच्या सगळीं हात उगडुया. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या कृपेच्या मोच्या जिवितान देव काळजान बेराडको पवित्र आत्म्या कृपेच्या पवित्र आत्म्या कृपेच्या सोम्या जेजू तूं काकुतीचो देव. पातक्यांक तो आपणाशें आपयताय आनी तांचें मागणें आयकून घेताय. पातक्यांचेर तूं नदर घालताय आनी तांचें जिवीत बदलताय. आमची पातकां जेजू आमी ओळखून घेता. आमकां बोगोस जेजू तूं आमचो इतलो मोग करता आसतनाय तुज्या मोगांत रावूंक आमी चुकल्या. आमचें मागणें तुजेशी पावूंक आमचें पातोक मोठी आडकोळ जाता. ह्या वेळार जेजू तुजें बोगसणें आमकां दी. तुजे मुखार पातकी जोरी तरी तूं बर्फा परस धुवन आमकां नितळ करताय. आमचें काळीज, आमचें मन, आमची जीब, आमच्यो करण्यो जेजू तुज्या पवित्र आत्म्याचे कृपेन, पवित्र आत्म्याचे शक्तीन नितळ कर. आमकां नवी कर आनी आपली चूक ओळखून घेता. जेजू ताका बोगशिल्ल्या बोगोर रावना.
कितली आमी निबोर काळजाची जावं जेन्ना देवाची काकुतीक आमी उलो मारता तेन्ना आमकां बोगसणें मेळटा. ह्या खातीर ताचे हे काकुती खातीर आत्म्या म्हज्या गायन कोर हें गायन गावया. सगळे तुझे मोगाचो देव बोक्षिता सगळ्या तुझ्या वायटा गुणाचे वखद दिता सगळे तुझे मोगाचो देव बोक्षिता सगळ्या तुझ्या वायटा गुणाचे वखद दिता ओतम्या मोच्या काळजांत देवाचे उपकार ओतम्या मोच्या काळजांत देवाचे उपकार एक कुड्डो जेन्ना जेजूशी आयलो जेजून ताचे लागीं विचारलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? आनी ताणें म्हणलें, सायबा म्हजी नदर म्हाका परतून दी. ओत्मीक कुड्डेपणांतली पातकाच्या बांदपासांतली आनी सगळ्या विघ्नांतली आमकां निवार म्हूण त्या वेळार आमी मागूंक तयार जाता. घोट्टा ताणें दिमी घालची. दर मागण्या उपरांत आमचो जबाब जातलो, दयाळ जेजू तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल आनी आमचें मागणें आयकून घे. म्हणुया, दयाळ जेजू तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल आनी आमचें मागणें आयकून घे. सोम्या जेजू शारांत पातकीण आसलेली तिका फातरावन मारूंक हाडलेली तुवें तिचेर फातर मारूंक ना पूण तिका बक्षिली. सिमाच्या घरांत जी पातकीण तुज्या पांयाचेर मुऱ्यांत येवन रोडली आपलें पातोक, तिची पातकां तुवें बक्षिली. आमच्या जण एकल्याच्या उत्मीक झुजांत जेजू आमकां बक्षणें दिवन जैतिवंत कर म्हूण तुजे लागीं मागता. दयाळ जेजू तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल आनी आमचें मागणें आयकून घे. वेचीक पूत वो सांडलेलो पूत बऱ्या बापाचे वापारींत सगळें ओगडायले उपरांत तो सोयराणांत येता आनी कितलो बापाचो मोग आपणें चुकयलो ताचो ताका उगडास येता. बापाच्या मोगाचेर नियाळ करून आपल्या जिविताची परिस्थितीचे ताका ओळख मेळटा. जेजू दर दिसाक आमच्या जिविताची ओळख आमकां दी. आमी कुरपेंत आसा वा ना तें आमकां दाखय. अंतस्करणाची चवकशी करूंक आमकां आदार दी. आमी वेळ करूंक आमचें जिवीत तपासूंक. Give us your grace, Lord, to examine our conscience every day so that we don't go away from your love. जेजू
हें देणें तुजे लागीं आमी मागता. दयाळ दयाळ जेजू जेजू, तुजी काकलुतीची नदर आमचेर घाल आनी आनी आमचे आमचे मागणे मागणे आयकून घे. जायत्यांक बरी भलायकी ना जेजू. कोवीड हे महामारीक लागून कितल्यांच्या घरांत अस्कोताय आयल्या, पिडा आयल्या. जशें तुवें आरकाराक बरो केलो, जशें वेगवेगळ्या पिडेच्या लोकांक बरी केली, तशें आमच्या गायल्ल्यांक बरी कर. आमचींच घरचीं, सोयरीं, इश्टा मित्रां आमी अळकोना ती पासून जाणें आपणा पासत आमकां मागूंक लायला त्या सगळ्या पिडेस्तांक जेजू तुजे मुखार आमी हाडटा. आनी तुजी पेकोवणी तांकां दी, तुजी काकूत तांकां फाव कर, तुजी दयाळ दिश्ट तांचेर घाल म्हूण आमी मागता. दयाळ दयाळ जेजू जेजू तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल आनी आमचे मागणे आयकून घे. जायतीं आमचीं भाव भयणां काजारी भुरग्याच्या देण्याक आशेतात. आब्राम आनी साराक जाणटे पिरायेर भावार्थाचें देणें, भुरग्याचें देणें तांकां फाव केलें. एलिझाबेथीकूय भुरगें दिलें. तुजे लागीं जायना तसलें कांयच ना. असल्या घोव बायलांक जांकां भुरग्याचें देणें जाय, भुरग्याक आशेतात, तांच्यो ज्यो आडकोळी आसात त्यो काडून उडय. तांकां नितळ कोर. तुजे कृपेन, तुजे दयाळायेन तांकां भुरग्याचें देणें दिवन तांकां संतोशी कोर, तांची लज काडून उडय म्हूण तुजे लागीं मागता. दयाळ जेजू तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल आनी आमचे मागणे आयकून घे. एक वरस मायज जालें. जायतीं आमचीं भाव भयणां नोकरेक कश्टावतात. महामारीक लागून कितल्यांची नोकरी गेल्या, येणावळ येवपाची बंद जाल्या, गरीबसाण वाडल्या, कुटुंबाचे हाल उपद्रे जाल्यात. भोव करून गरीब आसात, तांचेर वायट प्रभाव पडला. हें सगळें तूं जाणय जेजू. तरी पूण हे परिस्थितीची आमकां वळख तूं दिताय आनी तूंच आमचो आदार म्हूण आमकां दाखयताय. निर्शेल्ल्या निराधाऱ्यांक तुजो आदार आमी मागता. दयाळ जेजू तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल आनी आमचे मागणे आयकून घे. जायतीं जाण एकसूरपणान आसात. भुरगीं आसुनूय तांची खबर घेतली नात. तांकां आजिलांत उडयल्यांत, कोणशाक दवरल्यांत, खबर घेनात, तांची बेपरवाग करतात. अशें जीं कोण एकसूरपण भोगतात, घरांत मनशां आसून पासून मनशां ना कशीं तांकां दिसता, तसलें पासत जेजू मागता हांव, तांचो तूं सांगात जावं. तुजी दयाळ दिश्ट तांचेर घाल. तुजो अणभव तांकां दी. तूं तांचो जिविताचो सांगाती जावं. दयाळ जेजू तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल आनी आमचे मागणे आयकून घे. जायतीं जाण आपल्या जिविताक अर्थ ना म्हूण समजतात. Their life has become meaningless and useless. This is what they think. We lift up to you all those who are going under depression, undue anxiety, undue worry and tension.
असल्या लोकांची तूं निगा घे जेजू, जांकां आपलें जिवीत नाकाशें जाता. जिवीत तुजें आमकां एक दान. पातक सोडपाचे जायते प्रयत्न जातात, पूण परतून त्याच पातकांत पडटात. निराशेपण भितर येता. म्हजें जिवीत बदलचें ना अशें दिसता. असल्यांची जेजू तूं काळजी घे. दयाळ जेजू, तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल आनी आमचे मागणे आयकून घे. नायनची विधवा तिचो एकलोच पूत मेलो तेन्ना तिचें दूख तुवें समजलें. लाजारूस मेलो तेन्ना मारिया आनी मार्ताचें दूख तुवें समजून घेतलें. घरांत मरण येवन जायतीं एकसुरी पडल्यांत, दुखांत आसात. हे महामारीन जायत्यांचो जीव घेतला. जेजू, असल्या कुटुंबाक तूं बुजवण दी. तूंच तांचो आदार जा. तांच्या दुखांतली तांकां भायर काड. तांचे सवें तुजी काकूत दाखय. आनी जीं मरून गेल्यांत तुजे काकुतीन, तुजे दयाळायेन तांकां सर्गीचें राज फाव कर. दयाळ जेजू, तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल आनी आमचे मागणे आयकून घे. जण एकल्यान आपले मागणे जेजू मुखार दवरचे. आनी जेजू आमचो काकुतीचो देव देखून आमच्या मागण्याचेर तो परो घालचो ना. ह्याच बाबार्थान ताणें शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान आमचें सगळें जिवीत बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक सगळीं तयार जावया. Kirotsne tunto loitai tunt mosorasam kurpa kaklut opodwandai devik jivitan bortai Kirotsne tunto loitai tunt mosorasa kurpa kaklut opodwandai devik jivitan bortai Jesu tumok jivon omrut jivitatso Daruk tuot miatso Kubur surgo